नमस्कार येवकार गोवा टुनायट सुयश गावणेकर। सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स। कोविडाच्या 3 वर्सांच्या अरिश्टा उपरांत शिक्षणीक वर्स शेड्युला प्रमाण ऑफलायन सुरू। स्कुला हायर सेकंडरीनी भुरग्यांची परत लगबग, किलकिलाट, भुरग्यांक नव्या उमेदीन येवकार। मसाज पार्लरांचेर एक्शन सुरू। वागातोर होली बासिल ट्रेडिशनल सेंटराचेर म्हापसा हणजूण पुलिसांची जॉयंट एक्शन, एकूय परमिशन ना। 4 वर्सां चलता गोंयकाराचो पार्लर। शिरोड्या काणकोणा खुनाचे यत्न, थळांत ओडिशाच्या लेबरान बायलेक गळो अंदून मारली। भाटपाळे शज्जाद खानाच्या तावडींतल्यान बायल साल्वार, दोगांकय पुलिसांनी उखल्ले। शिवराज्याभिषेक दिसा गोंयभर कार्यावळी। पणजे मिनेजीस ब्रागांदांत शिवराया विशीं 6 पुस्तकांचें विमोचन, बेतलांत किल्ल्यार प्रदर्शन, चिखले उबो शिवरायांचो व्हडलो पुतळो। गोंय फॉसिल इंधन मोठ्या प्रमाणात वापरपी राज्य। सौर ऊर्जा, इलेक्ट्रीक गाडयांचो वापर पर्यावरणाच्या बऱ्याक, रिसायकल जायनाशिल्लें प्लास्टीक बंदीचो सरकाराचो विचार। सांग्यार कुशावतीचे देगेर उसगाय मळार प्राचीन हस्तशिल्पांच्या दायज वाठारांत चिऱ्या खणीची हायकोर्टान घेतली दखल। सरकार एएसआय पुराभिलेख खात्याक नोटीस। काँग्रेसीचे आमदार फुट्टात, बीजेपींत वता म्हणटा ती अफवा। फुडारी मायकल म्हणटा वतले जाल्यार 8 जाण तरी जाय। कार्लूस म्हणटा आपूण ना, बीजेपीक जाय कित्याक। ताळगांवच्या तरणाट्याक किडनॅप करून 70 लाखांची खंडणी मागणी, पुलिसांनी 5 जाणांक उखल्ले। तरणाटो किडनॅपराच्या तावडींतल्यान सुटून पावलो पुलिसी। कोविडाच्या 3 वर्सांच्या अरिश्टा उपरांत शाळांचे शिक्षणीक वर्स शेड्युला प्रमाण ऑफलायन सुरू। राज्यांतल्यो प्राथमीक माध्यमीक शाळा भुरग्यांच्या येवकाराक सकाळीं उघडल्यो। शिक्षणीक संस्थांनी परत भुरगीं, शिक्षकांची वर्गांनी लगबग, वर्दळ, किलकिलाट। शिक्षक मुख्याध्यापकांचो भुरग्यांक नवे उमेदीन नवे शिक्षणीक वर्साक येवकार। शाळेचो पयलो दीस। भुरग्यां भितर सामको एन्थुजियाझम आसा। म्हजी भुरगीं सकाळ फुडें 5:30 उठून सगळे तयारी करून आतां जें सुरू जालां ते रेगुलर उरतले अशें आमी समजुया। इल्ल्यो केसीस वाडटा अश्यो आमी आयकता, पण आमी जर भुरग्यांनी आनी आमी सगळ्यांनी प्रॉपर प्रिकॉशन घेतले, भुरगे एक्सायटेड आसा आज स्कुलाक येवपाक आसले आनी टिचर्स सुद्दां तांकां welcome करपाक तितलेच एक्सायटेड आसले। लास्ट बॅच न्ही आमगे टेंथाचो, लास्ट इयर आमगे। वचपाची खूब उमेद आसली, ती पयलीं सावन रेडी जावन आसली सकाळ। वाटतंय, कारण 2 वर्षापासून फुल फ्लॅशमध्ये शाळा सुरू लाईन शाळा चालू आहे, त्यामुळे मुलांच्यामध्ये उत्साह आहे. पहिलो दिवस आनी आयज बरी गजाल आहा. बेकायदेशीर मसाज पार्लरांचेर कारवायेची मुख्यमंत्र्याची ऑर्द पडटनाच 4 वर्सां जालीं वागातोर चलतले होली बासील ट्रेडिशनल सेंटराचेर पुलीस एक्शन. म्हापसा आनी हणजूण पुलिसांची एकठांय रेड. एकूय परमिशन नासतना हें सेंटर चलता. येणावळीची नोंद, बाकीचे नोंदीचो रजिस्टर जप्त केलो. तामिळनाडूचो आलोक राज म्हणटा ताका धरला. पार्लर गोंयकाराचो. बेकायदेशीर मसाज पार्लरांचेर एक्शन घेयात. पुलिसांनी कांयच करूं ना आनी एखादें पार्लर बेकायदेशीर सांपडलें जाल्यार त्या वाठारांतलो पीआय जबाबदार म्हूण मुख्यमंत्री शिटकावणी दिता थंयच आसा. दुसऱ्याच दिसा म्हापसा आनी हणजूण पुलिसांची एक्शन. हणजुण्या फाटल्या 4 वर्सां सावन बेकायदेशीर चलपी बाशील ट्रेडिशनल आयुर्वेदीक मसाज पार्लराचेर रेड. मसाज सेंटर कसलेच परमिशन नासतना चलता. पुलिसांक थंय वेगवेगळ्या तरेचे मसाज ऑयल मेळ्ळे. एकूय कस्टमर नाशिल्लो. येणावळीची नोंद आशिल्लो बूक आनी येता त्या कस्टमरांची नोंद आशिल्लो रजिस्टर जप्त. पुलिसांनी मसाज सेंटरांतल्या आलोक राज म्हणटा त्या तामिळनाडूच्या तरणाट्याक धरलो. पार्लराचो पात्रांव खंय गोंयकार. Raided, no customer was there. Rates for the massages, various rates are there. And we found also books where how what is the income, so how many customers have come for so many months. So that register also we have seized. So last 4 years he was running this spa without such permissions. Of course the spa owner is a Goan, local Goan. I don't want to tell his name, but there is also agreement between both of them. प्रुडंटा खातीर श्यामसुंदर फट्टे आनी नवस्वराज साळगांवकर. शिरोड्या आनी काणकोणा भाटपाळे एकेच राती बायलांच्या खुन्याची प्रकरणां. शिरोड्या थळांत बिराडाक रावपी ओडिशाचो लेबर राजकिशोर नायक म्हणटा ताणें बायल रिटा बदाकियाक गळो अंदून मारली. पुलिसांनी ताका धरलो. तेवटेन काणकोणा भाटपाळे शज्जाद खान म्हणटा ताणें बायल रिमा चौधरीच्या खुनाचो यत्न केलो. पुलिसांनी रोखडोच ताका उखल्लो. गोंयांत खून मारामारीची दिसपट्टी प्रकरणां चालूच. शिरोड्या आनी काणकोणा बायलांच्या खुनाचे 2 यत्न. शिरोडा थळान बिराडाक रावपी ओडिशाचो कामगार राजकिशोर नायकान ताची बायल रिटा बदाकियाचो गळो अंदून खून केलो. खून करून फुजियो. पुलिसांनी ताका फोण्या धरलो. ताणें आडनांव बदल्ला काय म्हूण पुलिसांनी चॅक केलें. तो ओडिशाचो नायक. ताका 2.5 वर्सांची चली आसा. आवय सोंपिल्ल्यान आनी बापूय भितर पडिल्ल्यान चलयेक अपना घरांत दवरल्या. राजकिशोराच्या भावाक पुलिसांनी कॉन्टॅक्ट केला. नेटीव ऑफ ओरिसा म्हणल्यार ती जी तेजे कडेन I D proof आमचे कडेन मेळ्ळा, इलेक्शन कार्ड आनी तेजें आधार कार्ड, ते थंय रजिस्टर केल्ले ओरिसा. आनी ओरिसाच्यानूच तेजे 93 तेका इलेक्शन कार्ड मेळ्ळें. सो तेन्नाच्यान तो नेटीव हे नायकूच म्हणून आहा तेच्या कार्डाचेर आनी ओरिसा नायक बी म्हणून आसात, नायक आसा ते आसा तेजे कडेन कार्ड. सो तेजे थंयच्यानूच ते इशू केल्ले आहा त्या गांवान. कार्ड थंयच इशू केले, दोनूय कार्डां थंयच इशू जाले तेजे, गोंयान काय इशू जाल्ले ना. आनी तेजी फॅमिली बी आनी कोण आहा तेका? फॅमिली हांगासर कोण ना. आमी कॉन्टेक्ट केला तेच्या भावाक बी, आमी तेका आपयतले, वेरीफाय करतले. आनी तेका भुरगीं बीन तशी कितें फॅमिली? एक भुरगें आहा तेका 2.5 वर्साचें. सो टायम बींग आमी तेका पणजे आपणाघरान दवरता, मागीर तेची फॅमिली येतकूच हँड ओवर करता. ते वटेन काणकोणा भाटपाळे एकल्यान बायलेक मारपाचो यत्न केलो. शाजाद खान म्हणटा ताचो बायलेचेर खुनी हल्लो. ताकाय पुलिसांनी रोखडोच उखल्लो. वेळ बरो म्हूण बायलेचो जीव साल्वार. काँग्रेसीचे आमदार फुट्टा, बीजेपीत वता म्हणटा ती खंय अफवा. वतले जाल्यार 2/3 म्हणल्यार 8 जाण तरी वचूंक जाय. नाजाल्यार वता ताका राजिनामो दिवन वेंचणुकेंत दिवचो पडटलो म्हूण विरोधी पक्ष फुडारी मायकल लोबोचें राजांव. हळदोणचो आमदार कार्लोस म्हणटा आपूण लिस्टांत ना, बीजेपीक आनीक आमदार जाय कित्याक काय म्हूण कार्लोसाचो प्रस्न. बीजेपीत 5-1 आमदार येवंक सोदता, पक्ष परवानगी दिना म्हूण उरला, नाजाल्यार बीजेपी सरकाराचो आंकडो 30 वयर वयतलो म्हूण बीजेपी फुडारी सीटी रवी उलयल्लो. ते उपरांत काँग्रेसीचो खंयचो आमदार बीजेपीत वता काय म्हूण राजकी चर्चा चालू आसा. प्रुडंटान ह्या इशूचेर विरोधी पक्ष फुडारी मायकल लोबोक गाठलो. तो म्हणटा ही अफवा, ताणें दिले तेरा जावं अशें. एक्टिविटी चालू आमची कितें, if somebody has to go he will resign. Office of speaker is there, they go there, resign and they go for a fresh election. 2/3 वयतलो जाल्यार ताका मोर दॅन 8 MLAs जाय. सो तशें कांयच जावंक ना. Some people are talking about 5 MLAs, some people are talking about 6 MLAs. So nothing like that has happened. And these are all speculation, these are all news which is just being spread, which is actually we have to add that word called false news which is being spread. हळदोणचो आमदार म्हणटा आपूण लिस्टांत ना, बीजेपीक आनीक आमदारांची गरज कित्याक काय म्हूण ताचो प्रश्न. हांव लिस्टांत ना, so this you can take for guaranteed for sure. I don't know whether I would use the word not invited or not included, but see, there are times when people do these things. केन्ना आसात ते करतात. I can't tell that anyone may or may not go, but definitely I don't see any reason why the BJP should try to increase its numbers when they are comfortable with 20, unless there is instability in the government. आनी ती instability जाल्यार फकत भितरल्यान तें खबर आसतली. केपेंचो आमदारूय तेच सांगता. आम डिसिजन कितें आमी आहाय न्हू, सरकार आमगे काम करता, डॉक्टर प्रमोद सावंत आमगेली काम करता. सो वचपा आनी तितून प्रश्न येना कित्याक in a democracy there should be opposition. So opposition जाय आनी म्हाका दिसता तेंगे 30 तेंगे 25 जाणां आहाय आनी तेंगे नंबर धाचे गरज म्हाका दिसना. सो तेजेर कांय विचारू ना. Bureau report, Prudent. पुरातत्व खात्यान केंद्रीय घर मंत्रालया कडेन उलोवन पुर्तुगेज काळांतले छत्रपतीच्या गोंया कडेन संबंदीत डॉक्युमेंट हाडूंक यत्न करचो. बेतलांत किल्ल्यार शिवरायाच्या गोंय संबंदा विशीं प्रदर्शनाचें उक्तावण करतना मुख्यमंत्री उलयलो. शिवराज्याभिषेक दिसा गोंयभर कार्यावळी. पणजे मिनेझीस ब्रागांदांत शिवराया विशीं 6 पुस्तकांचें विमोचन. मुरगांव हिंदू समाजान चिखले व्हडलो पुतळो बसयलो. प्रताप गांवकर, संतोष खोर्जुवेकर. छत्रपती शिवाजी महाराजांचे विजन हे सदोदित स्वयंपूर्णतेच्या वाटेर आशिल्लें. ते जेन्ना नवीन नवीन गड घेताले, नवीन नवीन आपलो प्रांत आपल्या कडेन घेताले, तेन्ना त्या प्रांतांतल्या लोकांक स्वयंपूर्णते कडेन व्हरपाचें, म्हणजे शेती आसतली, गोधन आसतलें, ह्या सगळ्या कडेन स्वयंपूर्णते कडेन व्हरपाची वाटचाल तेन्नाय करताले. अजून अशे कितलेशे डॉक्युमेंट्स जे आसा हे अजूनय पुर्तुगालाक आसा. म्हाजी ऑलरेडी ह्या खात्याक आनी ऑलरेडी मंत्र्यांक म्हजें कळोवणें आसा की तांच्यांनी आमच्या एमएच्या म्हणजे ministry of the external affairs हांच्या बरोबर संपर्क करून पोर्तुगीजांतल्यान ते सगळे डॉक्युमेंट जे गोंयाक रिलेटेड आसा ते परत एकदां हाडपाची तांच्यांनी फुडाकार घेवचो. हांगासर परत एकदां हाडपाक मंत्री इनिशिएटीव घेतलो. जाय पडलो जाल्यार एकदां पोर्तुगालाकूय तेणी वचून येवचो आनी ते डॉक्युमेंट्स परत एकदां गोंय सरकारच्या ताब्यांत हाडचे, जेणे करून इतिहासकाराक आसतले किंवा इतिहास संशोधनकारांक आसतले ह्या ज्या डॉक्युमेंटाचो खूब बऱ्या पद्दतीचो वापर हो जावपाक शकतलो. शिवाजी महाराजांचं पब्लिक ॲडमिनिस्ट्रेशन आणि गव्हर्नन्स या सब्जेक्टवरती अभ्यास करणारी कितीतरी मुलं आहेत. या खास करून या विषयावरती म्हणजे गव्हर्नन्स आणि पब्लिक ॲडमिनिस्ट्रेशन हे छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या काळात त्या काळी म्हणजे तेवढे प्रगल्भ विचाराने छत्रपती शिवाजी महाराज त्याच्यावरती विचार करत होते आणि त्याच्यावरती पुन्हा रिसर्च होणं गरजेचं होतं. त्याचसाठी आम्ही छत्रपती शिवाजी महाराज फाउंडेशन चेअर ही एस्टॅब्लिश केलेली आहे. निश्चितरित्या आपण आज पुन्हा प्रकाशित केलेली पुस्तकं ही निश्चितच उपयोगी येईल. ताळगांवच्या तरणाट्याक किडनॅप करपाचे केशींत पणजे पुलिसांनी 5 जाणांक उखल्ले. 2 जाण बिहारचे, 1 महाराष्ट्राचो, एकलो कर्नाटकाचो, एकलो उझबेकिस्तानी. 5 जाणांनी ताळगांवां रावपी दीपक कुमार म्हणटा ताका मध्यान राती घरा कडच्यान किडनॅप केलो आनी करंजाळे एका फ्लॅटांत दवरलो. घरच्यां कडेन 70 लाखांची खंडणी मागली. दीपक तांच्या तावडेंतल्यान सुटून पुलिसे कडेन पावलो. घेवं एक बारीकसो कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. सांग्यार कुशावतीचे देगेर उसगाय मळार प्राचीन हस्तशिल्पांच्या दायज वाठारांत चिऱ्यांचे खणीची हायकोर्टान स्वेच्छा दखल घेतल्या. खंडपीठान सरकार, एएसआय आनी राज्य पुराभिलेख खात्याक नोटीस काडली. ह्या युनेस्को नोंद दायज वाठारांत बेकायदेशीर चिऱ्यां खण चल्ल्या. खणीक रानां खातें, प्रदूशण मंडळाची मान्यताय ना. मिडिया रिपोर्टांची खंडपीठान दखल घेतली. गोवा डेअरीच्या संचालक मंडळाची वेंचणूक बेकायदेशीर. चडशा मेंबरांक नोटीस पावंकूच ना. वेंचणूक सहकार निबंधकान रद्द करची म्हूण मेंबरांची इन्क्वायरी कमिटी मागता. 2018तल्या स्कॅमाचो कोर्टांत निकाल लागल्या उपरांतच खंय वेंचणूक घेवची. डेअरीक खारांत घालपी संचालकां कडच्यान खंय लॉसाची वसुली करची. 19 जूनाक डेअरीची वेंचणूक थारल्या. त्यो इलेक्शन्स आमच्या दृश्टीन अशें आसा की इलेक्शन लावप ह्या टायमार हें इल्लिगल आसा. हे आज गोवा डेअरीचे चेअरमन आसात, मेंबर्स आसात आनी वेगवेगळ्या सोसायटीचे चेअरमन आसा, तर त्यांनी सगळ्या सोसायट्यांक खरी म्हणजे नोटीस धाडपाक जाय जेन्ना इलेक्शन लागता तेन्ना. तांणी ती नोटीस लायली ना. तांणी सांगलें की फक्त ही एक नोटीस बोर्डार तांणी नोटीस लायल्या. तर तेज्या खातीर गोवा डेअरीन खरें जेन्ना इलेक्शन लागता तेन्ना इलेक्शन प्रोग्राम सगळो धाडपाक जाय आशिल्लो, जो ताणें धाडूं ना. बरें, तांणी जो नोटीस दिल्या ती एकाच पेपरार दिल्या. आरसीएसा कडेन आमचे डिमांड केल्ली आसा की ही प्रोसिजर रॉंग आशिल्ल्यान तुमी इलेक्शन प्रोसिजर स्टॉप करची. आनी तेजी स्कॅम्स सगळी आशिल्ली पळय ती एकूण 2018 आमी उघडकीस हाडल्या. तांचेर फुडें इन्क्वायरी सुरू जाली. तातूंत हे डायरेक्टर्स आसा पळय ते तातूंत कॉज फॉर the loss अशें म्हणून डिक्लेअर जालें. त्या इन्क्वायरीन भितर तेणें दिल्लें आसा की 78 लॅक्स रुपीज हे जे पळय बोर्ड मेंबर्स आशिल्ले जे ह्या हे सगळे डिसिजन घेवपाक कारणीभूत आसा तांकां सगळ्यां कडल्यान वसूल करचें. They cannot reconstitute the board, earlier board या new board till the final order from the high court comes. आनी दुसरें म्हणल्यार ही एक्सपिडायट करपाची हायकोर्टांतली मॅटर आहा तें, आनी तांकां डिस्क्वॉलिफिकेशन मागीर सेकंड एजीएम कंप्लीट करपा ती न्ही, आनी आमकां स्टेटस दाखोवपा बाबा आमी पळय गव्हर्मेंट एडमिनिस्ट्रेटर आहा तेन्ना 6 कोटी लॉस जाल्या, 7 कोटी जाल्यात, ते आमकां गव्हर्मेंटान फारीक करपाचें आनी बोर्ड काडून न्यू बोर्ड आहा ती दिवपा मागीर इलेक्शन करून. गोंय हें फॉसिल इंधन मोठ्या प्रमाणात वापरपी राज्य. इलेक्ट्रीक गाडयो, सौर ऊर्जा वापरल्यार पर्यावरणाच्या बऱ्याक. पर्यावरण मंत्री काब्राल उलयला. उद्देगीक प्रदुशणाचेर बायोडायव्हर्सिटी बोर्डाची नजर आसता. मात उद्देग आनी लोकांनी जबाबदारी घेतल्यार पर्यावरण तिगतलें. रिसायकल जायनाशिल्ल्या प्लास्टिकाचेर बंदीचेरूय खंय सरकार सिरियस विचार करता. एनवायरमेंट मिनिस्टर म्हूण रिस्पॉन्सिबिलिटी खूब आसता, पूण एकटो हे फुडें वचूंक शकना. तेन्ना आमी सगळ्यांनी जर जबाबदारी घेतली जाल्यार एनवायरमेंट आमी जर आमच्या पुर्वजां कडेन घेतला ते फुडें आमच्या भुरग्यांक दिवपाक आमकां जबाबदारी घेवंक पडटली. सो ह्या निमित्तान म्हाका दिसता क्लियर मेसेज वन अर्थ म्हण हो जो थीम ह्या वर्साक आसा तितून भितर हांव वन आनी अर्थ म्हजें अशें जर कन्सिडर केलें जाल्यार आमकां म्हाका दिसता फुडले पिढी खातीर आमी बरो हें गोंय आमचें दवरूंक मेळटलें. Depending on the population of the state it is derived, and we are the highest consuming state in the country for as far as fossil fuel is concerned. Government of Goa, when I was a power minister, renewable energy, even now Sudin Bab is taking the mission forward where electrical vehicles to start with, solar 50% subsidy, no other government in the country has given. We have gone ahead and खूबशे grid connectivity power project आमचे गोंयांत जाले आनी आतां चालू आसा. So we are not that people are not sensitized. पिपलांक खबर आसा आनी फॉसिल फ्युअल जर आमी कमी करपाक जाय जाल्यार आमी रिन्युएबल एनर्जीचेर फोकस करपाक जाय. खंयचेय सिवरेज प्लांटाक विरोध करपी लोकांची कमिटी करून लोकांक विश्वासांत घेवन प्रकल्प फुडें व्हरतले म्हूण काब्राल सांगता. सो म्हजी जबाबदारी आसा हे पयलीं घातलेली आसा ती लोकांक कॉन्फिडन्सां घेवन लोकांक इन्वॉल्व करप, त्या त्या वाठाराचे जे ऑब्जेक्शन हाडटा ते प्लांट नाका म्हणटा पळय तांकांय भितर घालप आनी तांकां कमिटी करप आनी तांकां जबाबदारी दिवप. हांव मिनिस्टर बसलो, सिवरेज कॉर्पोरेशन बसले म्हूण जावचें ना, पीडब्ल्यूडी बसले म्हूण जावचें ना. लोकांचो जे जे जाग्यार इन्वॉल्वमेंट, बरे लोक जे आमचे सुशिक्षीत लोक आसा जे एनवायरमेंटा खातीर कितें करूंक सोदता तांकां इन्वॉल्व करप. आज आमी 16% सिवरेज कनेक्ट केल्ले आहा गोंयांत, नॅशनल एवरेज 30 पावल्ले आसा. प्लास्टीक प्रदूशण आनी रिसायकल जायनाशिल्ल्या पातळ प्लास्टिकांचेर बंदी विशीं मंत्री उलयलो. This time we will focus that this thing stop at least in the state of Goa. 40 micron and above will be encourage and that is how we will go forward and this time we will focus on getting this done because ह्या आमी पळयलां की खंय तरी डिसिग्रेड जायना प्लास्टीक आमचे मदर आनी आमकां त्रास जातले. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी. सरकार गोंयकारांनी तरणाट्यांक फटयता. वेंचणुके आदीं सरकारी नोकऱ्यांचे हांयस दाखयता आनी वेंचणुके उपरांत प्रायव्हेट नोकऱ्यांची वकिली करता म्हूण आपाचो आरोप. गोंयचो तरणाटो गोंयांत शिकून कामाधंद्याक फॉरेनाक कित्याक ताचो खंय सरकारान अभ्यास करचो. सरकारान खंय आपाच्या दिल्ली पंजाब सरकारा कडच्यान शिकचें. लोकांक याद करून दिवपाक सोदता आनी लोकांनी ह्या गजालीचेर विचार करचो सारको की हे बीजेपी सरकार आमकां गोंयकारांक आनी खास करून गोंयच्या तरणाट्यांक कशें फटयता ते. आनी हे बीजेपी सरकार दर वेंचणुकेच्या पयलीं लोकांक फटयता, तांकां सरकारी नोकऱ्याची लाच दाखयता, तांचे कडल्यान आपले वेंचणुकेच्या खर्चाचो सगळो पयसो वसूल करून घेता आनी जेन्ना इलेक्शन जाता तेन्ना ह्याच तरणाट्यांक जे लायनीन उबे रावून फॉर्म भरपाक वता तांकां सांगता की आनी आनी सरकारी नोकऱ्यो तयार जावपा ना म्हणून. एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज आहा पळय, त्या एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजीन जे जे कंपन्यां कडेन जॉब आसा ते विचारा आनी ह्या भुरग्यांक जे जितले बेकार आहा पळय तांकां एटलिस्ट थंय तरी पावया, जाल्यारूच तुमी जॉब लोकांक दिवपाक शकतले. ही आम आदमी पार्टीन दिल्लीन केलां, पंजाबानूय त्याच पद्दतीन काम केलां. उपकार करून घेया, आमचे कडेन सीख घेया. ब्रेन ड्रेन म्हणटा आमी की आमी हांगा भुरगे तयार करता आनी आमचो भुरगो भायर वचून काम करता. हें जर थांबयतलो, आमच्या तरणाट्यांक हांगाच दवरतलो जाल्यार तशी इंडस्ट्री आनी आमच्या एज्युकेशना भितर एक कनेक्शन आसपा जाय. खंय तरी रिक्रुटमेंट शिकता थंयच्यानूच जावपा जाय. पणजे मळ्यांत हुंवाराचेर उपाय म्हूण थंयचे तळें उसपूंक सुरवात केल्या. आमदार बाबूशान कामाची पळोवणी केली. तळ्याचे सोबितीकरण प्रकल्पाचेर बाबूस उलयलो. हो प्रकल्प फाटलीं कितलीं वर्सांच अर्धवट आशिल्लो. मळ्यांत तशेंच पणजे हेर सुवातींनी स्मार्ट सिटी सकयल स्मार्ट रोड तयार जातले म्हूण महापौर रोहित मोन्सेरातान सांगलां. मळ्यांत पावसांत बुडटी मारता, बसक्या घरांनी उदक भरता. उपाय म्हूण कितलीं वर्सांच फाटीं थंयचे तळे उसपून सोबितीकरणाचो प्रकल्प सुरू केल्लो. मजगतीं कितलीं वर्सां तो अर्दवट आशिल्लो, आतां तो परत चालीक लागला. तळ्यांतलो गाळ काडून उदक नितळ करूंक सुरवात जाल्या. Mala area should not be flooded. The main that is the main objective of having this. The WRD is carrying out the work to the smart city. Okay. So I just came for inspection. During the monsoon, there is always a flooding. Leave monsoon, even without monsoon, when there is a high tide, it gets flooded. So we want to assure them there will be no flooding whatsoever in future. Smart city सकल शारात स्मार्ट रोड प्रकल्पाचे खंय काम चल्ला. Now, for example, look at Panjim. Now, whenever you dig any road in Panjim, you will find water line, sewage line, electricity line, BSNL cables, all under the road. So now the aim of this smart road project, first of all, they'll concrete the roads. Okay, so for the next 10, 15, 20 years, you will not be able to break the road. Now what they're going to do is all the utilities will be shifted. So your water connection will be moved, water lines will be moved, your electricity lines will be moved, sewage lines will be moved into the center of the road. They will create one special duct. So there is no more breaking of the road, no more extra digging and all of that. So all the lines will be moved there first. Roads will be concrete, your drains will be done, footpaths will be done, beautification, benches, everything will be put there. And that I believe is how the planning for the city should be done also, even all the existing roads. Prudenta खातीर शिरीष कुंकळेकार. मुख्यमंत्र्यान मांद्रेंचें पालकत्व घेता म्हणलें खरें, आदलो आमदार मुख्यमंत्री पार्सेकाराक उस्तरें. मांद्रे मतां फुटून विरोधक जिखले. फुडें अशें जावंक दिवचें ना. मांद्रे मतदारसंघाचें पालकत्व आपूण घेता म्हूण गरीब कल्याण संमेलनाक मुख्यमंत्री उलयल्लो. पार्सेकार म्हणटा मुख्यमंत्री गोंयचो आसता, पालकमंत्री म्हूण सगळे पेडणेची जबाबदारी घे. कायम घेतली वता संघटन दृष्ट्या आयजूय ह्या मतदारसंघात आमची तितकीच ताकद आसा ही म्हाका खबर आसा. खंय तरी डिव्हिजनाच्या बळाचेर विरोधक हांगासर जिखले आसतले, पण ते परत आमी जावपाक दिवचे ना. एक गजाल निश्चितच हांव सांगता, मांद्रे मतदारसंघात भारतीय जनता पार्टीचो जरी आमदार नासलो जाल्यार मांद्रे मतदारसंघाचे पालकत्व किंवा पालकमंत्री ह्या नात्यान हांव मुख्यमंत्री स्विकारता. हांव मुख्यमंत्र्याचें हाका लागून स्वागत करता ह्या निर्णयाचें आनी पेडणे बरोबर ताणें मांद्रे बरोबर पेडणेय धरचें आनी संपूर्ण पेडणे तालुक्याचो तो मुख्यमंत्री म्हणजे सगळ्यांत लागता. पूण ना, हांव पालकमंत्री ह्या दोन संपूर्ण तालुक्या खातीर आसा आनी तेतून ताणें घेतल्यार ह्यो गोश्टी जातल्यो. आनी मुख्यमंत्र्यान आपलो मतदारसंघ सांबाळटा आसतना, उर्वरीत गोंय सांबाळटा आसतना ह्या दोनूय मतदारसंघाचेर खास करून पेडणे तालुक्याचेर ताणें खास लक्ष दिवचें आनी तेचें पालकत्व जी घोशणा केली ते घोशणे प्रमाणे खऱ्या अर्थान ते स्विकारचें. ही घोशणा उरची न्ही, प्रत्यक्षांत उतारचें. ह्यो खबरो इतल्यार सोंपतात. प्रुडंटाक फॉलो करात website, Twitter, app, Facebook, Tata Sky app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent. देव बरें करूं.